सडका थंय मेळटा भुरगें घे भुरग्यांक बरें आसली वयर तो रावता आज पळयता डिस्ट्रिक्ट रुरल फंड आणि आमच्या गोवा एड्युकेशन बोर्ड जे जोड पावल्यान आज आमी सकाळच्यान जे हांगाची भुरगीं जी स्कुलांक वयतालीं म्हणजे फ्रॉम मिराबाग उडेल आनी ह्या वाठारांत कलेक्ट करून जी भुरगीं वयतालीं स्कुलाक तेंच्यान आयच्यान आमी ही बस थ्रू कदंबा कॉर्पोरेशन ही लॉन्च केल्ली आहा। आतां हेजो रूट सकाळीं हांगाच्यान चालू जातलो पूण ताका आनी रूट मागीर मदीं आमी सांगतले। सो ही भुरगीं सर्वोदया गार्डन एंजल बाकीची स्कुलाची भुरगीं जांकां हांगा एक्चुली ट्रान्सपोर्ट ना लोकल ट्रान्सपोर्ट ना आनी तांकां खूब त्रास जाताले स्कुलाक। हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी तशेंच डिस्ट्रिक्ट रुरल फंडाची कलेक्टर एकना लेटस्ट ताका थँक्यू म्हणटा की खंय तरी ही बस आमकां दिवन जी खूब वर्सां आमी मागताले ह्या रुटार बस दिवपाक ती आज आमी इनॉग्रेट करता आनी इनॉग्रेशनाक आमचे मदें चेअरपर्सन कुशोरा काकोरा म्युनिसिपालिटी बाई तसोच आमचो लोकल कावन्सिलर लेफ्ट सायडीचो आमचो टोनी बाब रायट हँड सायडीचो आमचो प्रदीप बाब आनी आमचे सगळे पेरंट्स आनी आमचे वांगडा एडीआय आनी तेजे केटीसीचे भुरगे म्हणजे स्टेजीचे स्टाफ आनी पेरंट्स आनी भुरगीं जी आयच्यान ही बस यूज करतली। हांव सगळ्यांक पयलीं खातीर सकाळीं भुरग्यांक त्रास जाताले इतले वर्सां तांकां आज सुटकारा असो मेळलो अशें आमी म्हणूंक शकता आनी तांकां इतलेंच मागता की बस बरे भशेन यूज करची आपणाची बस कशी सांबाळची अशें म्हणून परतून एकदां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी डीएमएफाचो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराची हांव थँक्यू म्हणटा। आनी तशी एक बस चालू करून जावची ना आमकां फुडें आनी एक दोन बसी जाय पडटली दुसऱ्या रुटांनी। सो आज तांकां परतून थँक्यू म्हणटा स्पेशली डिस्ट्रिक्ट रुरल फंड आनी केटीसी आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट फॉर ऑर्गनायझिंग दीस बस फॉर टेकिंग द स्कूल चिल्ड्रन टू द रिस्पेक्टिव्ह स्कूल्स। सर ही सद्या ओनली काय ना दिस बस वील बी यूज बेसिकली आमची गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूलूय आसा आमचे खामोमोड आमचे मेन खामोमोड आमचे गांवमोड तितून भितर दुसरी भुरगीं वयतली। सो इट इज एकूच स्कुला खातीर न्ही ड्रॉप करी दितली पिकअप करून वयतली आनी ताका ड्रॉप करतली। सो तितून भितर रूट आतां सद्याक आयचो एक दीस चालू जातलो कित्याक हांगा पयलीं एक प्रायवेट बस चलताली आनी त्या प्रायवेट बसीक आमी आतां आयच्यान बंद करतले आनी तो रूट मागीर सारको मेकअप करून खंयच्यान आनी कलेक्ट करून अशें करून ते फुडें वयतले। सो इट इज नॉट ओन्ली फॉर वन स्कूल इट इज फॉर ऑल स्कूल्स जे ह्या रुटार येतले तांकां सगळ्यांक भुरग्यांक ह्या बसीन वचूंक शकतले। भुरगीं दाखयतले भुरगीं आसा दाखयतले वचा रे टायमर बॉल हांव मिराबागांतलो आमच्या भुरग्यांक ह्या वाटेच्यान वचपाक बस नासली खूब त्रास जाताले तेन्ना हांव पयलींचो आतां हांगचो स्थानीक आमदार तेज्या उपकारी आसा ताणें आमकां खूब आतां बरें दिसलें आयज आमची भुरगीं टायमार आतां स्कुलान पावतलीं। आमकां पयलीं दिसतालें की भुरग्यांक टायमार पावतलीं वो ना
च्या पाण्याचोय तांकां खूब प्रॉब्लेम जातालो तेन्ना आमच्या स्थानिक आमदाराचे हांव आभारी मानता. मॉर्निंग आयच्या ह्या न्यू बस जी सरान चालू केल्या हाचे पयलीं आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसलेलो पंटेमाळ वाड म्हळ्यार उडेल काकोडा सगळे जे स्कॉलाचे भुरगे आसले ताणें स्पेशल बस आपणूच चालू केल्ली एक 5-7 वर्सां पयलीं भुरग्यांनी डिमांड करतकीर. पूण थोडे स्कॉलाचे कशें हांगा गार्डनला स्पेशल बस आसा तर उदयाक बस ना चंद्रबाग बस ना सो ती भुरग्यांक हांगा प्रॉब्लेम जातालो. सो ताका लागून हो जो इनिशिएटीव घेतला ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा की जी भुरगीं टायमार पावना आशिल्लीं थोडीं स्कूलां फॉर एक्झाम्पल चंद्रबागा स्कूलाचे हांगच्यान 2 किलोमिटर पयस आसा सो तांची बरी वेवस्था जातली. बाकीचे हायर सेकंडरी आसतल्यो गव्हर्मेंट कॉलेज आसतल्यो ह्या सगळ्या भुरग्यांक टायमार पावपाक म्हाका दिसता ही वेवस्था जी सरान केल्या ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. गुड मॉर्निंग आणि तुमच्या सगळ्याक आयच्या ह्या आमदारान ही इनिशिएटीव घेतले कडेन आमदाराक थँक्यू म्हणटा. आनी भुरग्यांक ही सुविधा बरी जाय पडटली कित्याक तर खुबशीं भुरगीं उरतालीं स्कुलां वचपाक. पेरंट्सांक बीन चड करून हांव आमदारान तांकां बरी सुविधा करून दिल्या हेजो उपयोग करून घेवचो. आनी भुरग्यांनी म्हाका दिसता शिक्षणाचेर चड लक्ष दिवचें असलें नाचरंगा पडचें न्ही.